Welcome back to Incoa News. In a distressing incident at Mirche, an unidentified person has inserted a sharp object into cow's private part, causing severe injuries. Despite contacting the local Goshala, no assistance has arrived yet. Concerned citizens urge authorities and animal welfare organizations to intervene immediately and ensure justice for the helpless animal. गाय हमारी माता आहे आम्ही म्हणटा सगळे, बट तेजेर गायेची सेवा बीन केन्नाच करना आमी. सो आयज आमी मेर्शे ह्या जाग्याचे आसा. मुनीस पण म्हणटा ते मातूय ना आयजच्या टायमार. हे तुमी पळोवंक जाता हांगा एक गाय आसा, तेजे प्रायवेट पार्टान कोणीन तरी कितें तरी शार्प ऑब्जेक्ट इन्सर्ट केला. आतां आमी गौशालान बीन कॉन्टेक्ट केला, बट गौशालाचे जे आसा थिंगा एम्ब्युलन्स बीन सगळे बिजी आसा म्हणटा. सो एक्चुली फोन केल्लो आमी सकाळीं, सो ते म्हणटा आमी पावतले म्हणल्यार सांजचे. ह्याच विशयाचे वयर हांवें एक गौशाला निर्माण करपाचे मध्ये हांव फुडें सरलेलो. सो ती गौशाला एक तालिगांव ऑलरेडी गव्हर्मेंटान बांदला, बट ते गौशालाचें ओपनिंग आजून जावंक ना. सो ते ओपनिंग करपा खातीर हांव मोदें सुद्दां खूब आवडटालो, बट ते सक्सेसफुली सामकें जावंक नाशिल्लें आमचें. आनी ती गाय तुमकां दाखयता. सो तुमकां कोणाक दिसता तशें गौशाला बीन जी आसा ती चालू जावची आनी आमचे गौमाताक बीन अशें मातशी सेवा बीन तांकां जावची, सेवा बीन करपाक म्हणल्यार कोण मनीस आसपाक जाय जाल्यार तुमी तशें येता ते सोमारा नाल्यार आयतारा केन्ना एक गोमंतक गौशाला आसा मायेम, थिंगा तुमी एकठांय जाया. जितले बी तुमी हिंदू भाव आसा तुमकां दिसता गौशालाचें निर्माण जावपाक जाय जाल्यार. आनी तेजेर तुमकां उलोवपाची बीन गरज म्हणल्यार कितें, फक्त तुमी ते गौशालान येयात आनी गौशाला पळयात आनी आपले फिडबॅक दियात तुमी कशें कितें आमी करपी काय म्हणून. सो ही ती गाय तुमी पळयात, तिजे प्रायवेट पार्टान कोणें तरी कितें इन्सर्ट केला आनी टोटल ब्लिडींग आसा. हांव सकाळच्यान ह्या गायाच्या फाटीं आसा, खंय भोंवता कितें करता ताका ट्रॅक करता. सो तुमी आतां सामकें पळोवंक जावचें ना. एक्चुली ते आतां मातशें त्रासान आसा. थोडे टायम पयलीं ताका डेटोलाचें बीन हांवें हें केल्लें, स्प्रिंकल केल्लें, आनी तुमकां आतां थोड्या टायमान हांव दाखयता राव. सो हे बीन बेल्ट सुद्दां आमी घातलेले थोडे दीस पयलीं. सो हे सुद्दां बट सक्सेसफुली जावंक ना, कित्याक कोणाचो सपोर्ट नाशिल्लो. आनी हो स्प्रे तांकां हांवें आतां थोडे टायम पयलीं स्प्रिंकल केल्लो, ते मुस्का बीन बसता म्हणून. आनीक हे टँक जे तुमी पळयता न्ही, हे टँक तांकां गोरवांक उदक घालपा खातीर हांवें घातलेले. आमी सगळे फक्त म्हणटा गौ हमारी माता, बट केन्ना आमी तांकां ना कितें खावपाक दिता ना तांकां केन्ना उदकाचें बीन पळयता, कांयच पळयना.